आज जशें पळय ह्या गांवांत IIT हाडपाक आमचो गव्हर्नमेंट सोदता किंवा जी मिली जुली भगत म्हणटा तशी हांगच्या बेतोड्या पंचायतीची आमच्या ह्या स्थानिक आमदाराची आनी गव्हर्नमेंटाची तर जर तेणी हांगसर येवन पळयत जाल्यार तांकां कळटलें की ह्या लोकांची परिस्थिती कितें आसती। गांवांत इतलो बरो निसर्ग आसा, इतले जमनीर कोसोन खातात, इतली वर्साची जमीन जाणट्यांची तेणी राखून दवरल्या, तोच व्यवसाय म्हणून ते आज मेरेन चलयतात, तेजेरूच तेंचो संसार भुरगीं बाळां सगळे तेणी भुरग्यांक हांगा इतके रानान अशें आसून सुद्धा भुरग्यांक बरें शिक्षण तेणी दिलां। फक्त ह्या व्यवसायाचेर ते जमीन ज्या जाग्यार ती IIT येता त्या जाग्यार कोसून खावन ते बाजारांनी विकून त्या पैशांनी त्या भुरग्यांक तेणी फुडें काडला। आनी हीच भुरगीं आज जी चलयो भुरगे ज्यो हांगा आसा ती फाटल्या तेंपाक जेन्ना आमी तांकां मेळपा आयलीं 4 दीस पयलीं तेन्ना त्या भुरग्यांनी स्वता जावन म्हाका अशें सांगलां की हांगा आमकां रान जावं हांगसर चड रहवासी ना जावं पण आमचेच लोक आसात आनी तेन्ना आमकां हांगा भोंवपाक तितले भंय दिसना। आमी मळ्यान एकटी वता, रानान एकटी वता, सगळे एकटी भोंवता। जेन्ना IIT येतली, मायग्रंट इन्फ्लक्स जातलो किंवा चड लोक जातले, रहवासी 25,000 वयर जातली, तेन्ना आमची सेक्युरिटी कोण पळयतलो काय म्हणून